the general thing is, when you have cheated people of Goa twice, people are looking at doubt that you may be making a hat-trick. आणि ते हॅट्रिक जावपाक जायना जाल्यार आमचो पक्ष रस्त्यार वचून इंडिपेंडंटली फुडें वचचो पडटलो, ते आमी करतले. सध्या तुम्ही अलायन्स आहात, बट अजूनही हे आसा तुम्ही म्हणटा हांवें सांगलां तितलेंच. तुका हांवें सांगलां तें कितें की आमी आमचे पक्षाक घट करपा खातीर जें कितें करूंक जाय तें आयच्यान करूंक लागतलें. सगळें डिस्कस केलां आमी आमच्या पक्षान की वी हॅव टू हिट द स्ट्रीट्स. म्हळ्यार हें सगळें एअर कंडिशन कॅबिनात बसूनच राजकारण जावचें ना, रस्त्यार वचचें पडटलें आनी बेगीन वचचें पडटलें गव्हर्नमेंट against the government and to take our party forward. PAC झाल्या, तांणी जे डिसिजन घेतलां ते अनाउन्स करतले. ते सोडून हांव म्हजें पर्सनल हें तुमकां इतलेंच सांगूंक सोदतां की म्हाका दुसऱ्या नंबराचेर धाडलां, हें जालां तें जालां, तें कितें तें तुमकां सगळ्यांक एक्सपोज जालां काय उरलां कितें. पूण म्हाका इनवायट केलो ना हो इशू न्ही, म्हाका मेसेज आयली ना हो इशू न्ही. इशू व्हडलो आहा. इशू आहा पर्याय तयार करप आनी तितली मॅच्युरिटी आसपाक जाय. म्हाका त्या दिसा खरोच हांव घरा आहा, खरीच मिटींग आसा म्हूण खबर नाशिल्ली. आनी जेन्ना तुमी फोन केलो तेन्ना म्हाका कळ्ळें की मिटींग आसा म्हणून. सो ताजे खातीर म्हजें रिएक्शन जालें. पूण म्हाका आतां हांवें तें सोडलां आनी हांव पक्ष सांगता ते भशेन हांव वतलों. Like, subscribe, and get notified.